पुण्याच्या पात्राचेर आणि आमची देवाचो आशीर्वाद सर्वेस्परा सूर पदवीदार देवा, तुवें रचलेले रोशनेच्या बुटांचो संशोधन तुझे काम विचित्र तरेन पावयता. ह्या बुन्यादीच्या फातराचेर आनी ह्या आमच्या वावराचेर तुजो आशीर्वाद घाल. तुजो आशीर्वाद घालून हो आमचो वावर सुफळ कर. जे काम आमी हातान घेतलां तें बरे भशेन शाटी पावोवंक आमकां तुजी मदत कर. आमची वेली सगळीं बायक विघ्नां पयस कर. आमी एकवटान आमकां दवर आनी एकवटान केल्ल्या ह्या वावराचेर तुजी काकुतीची नदर घाल. हें घर जशें आमी आयकलां 10 जाणांच्या बऱ्या, ल्हानांक तशें व्हडान. आयज आमचो फाउंडेशन स्टोन जाल्लो आसा आमच्या कम्युनिटी हॉल आनी हे कम्युनिटी हॉल सगळे आमच्या गांवच्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटले. कित्याक जे आमचे एक बिल्डींग आसले ते आमी आतां हेल्थाक दिला, हेल्थ सेंटर केला आनी त्या पासत आमी चिंतले की हांगा आमचो 2-3 रूम आसले सो तेच मोडले आमी आनी पार्किंगूय आसले ते मोडले आनी तेजेरूच आमी हे आतां हॉल बांदता, कम्युनिटी हॉल. अंडरग्राउंड द ग्राउंड फ्लोर वील बी पार्किंग and the first floor will be the hall, and the hall it will be a community center, and community center it will be a normal priced like 8,000 10,000 तशे per show or per function ते function दितले. ह्यो आमचो फंड केला आमचो अंडर CSR project. It is a CSR project. One person was kind enough to start the hall and give for the first floor also. आणि अशें म्हणून आमी पंचायतीन एक डिस्कशन केलें सगळे मेंबरान आनी सगळे मेंबरांनी म्हणटाय की बाबा आमी करुया हांगासर. कित्याक सिनियर सिटीजन हांगा आहले तेन्ना ते बोबो मारताले. ते सिनियर सिटीजनाक हांवें सांगलें बाबा तुमची सुवात आसा जाल्यार आमकां दियात, आमी घर बांदून दिता म्हणून. सो ते कितें म्हणले बाबा आमचे कडेन सुवात ना. बरें म्हणलें, सुवात म्हज्या लागीं आसा आनी आमी ही सुवात पंचायतीच्या नांवार आसा. सो ती पंचायतीच्या नांवार आमी हे आतां प्रोजेक्ट करता. अशें म्हणूंक नाका की जोजफ आनी जोजफ आपूण वतलो तें म्हणपाचें ना. सगळे कितें म्हणटा मागीर हो करता ते जोजफ करता कितें करता पळय हे आमी करून दवरता. लायक आमी पंचायत घर बांदलें, पंचायत भितर पंचायत नितळ केली तेन्ना सगळे मॉडिफिकेशन केलें, मॉडिफाय केलें which was costing about 1 crore at that time. आनी लास्ट 5 years तेणींनी यूज केले तेन्ना तांकां चिंतूंक ना बाबा आमी ते आदले पंचायतीन केल्ले ते तितूरूच आमी आतां तितूर एक टायल पासून घालूंक ना वर कितें रिपेर पासून करूंक ना तेणींनी. पूण एनीवे आमचे वी शूड नॉट क्रिटिसायज देम, बट आमी कितें आमचे लागीं कितें जाता तें आमी करता. सो हेतून एक बरो मागपी आमचेशीन आमी तेजेशीन एप्रोच जाले आनी तेणेन म्हणलें की बाबा हें तरी कम्युनिटी सेंटर जाता जाल्यार करात, देर इज नो प्रॉब्लम फॉर अस. सो वीच इज कॉस्टिंग अबाउट मोर देन 60-70 lakhs हो प्रोजेक्ट आमकां. Can I come software, sir? Come जातले within 2 months. That is not an issue. आणि sitting capacity of the hall किती असतं? It is a 200 square meter hall, which will be about 100 or 200 लोक जातलो. That is not an issue. With a hall and toilets also will be there. So problem ना आमकां. एकूच कितें जालो की आमकां सगळ्यांचो पंचाचो तेंको मेळलो आनी पंचाचो तेंको मेळोन आमकां हो सपोर्ट करून हांवें हें फुडें काम केलें. आनी आयज आमी आमचे देवाकूय उलो मारूंक जाय न्हू. सो देवाक आमी पाद्री काडलो आनी ताका बेजमेंट केलो हांगासर आनी दॅट्स इट. स्मॉल फंक्शन वीच वॉज देयर. Yes.